108 ॲम्ब्युलन्स स्टाफाच्यो 24तल्यो 12 मागण्यो जीव्हीके मॅनेजमेंटान मान्य केल्यात. ज्या कर्मचाऱ्यांक काडिल्ले तांकां परत कामार घेवपाचेंय थारलां. पगार वाडयतले. ब्रेस्तारा सांजे जीव्हीकेचे वेवस्थापन 108चे कर्मचारी आनी सरकाराचे प्रतिनिधींची बसक जाली. तातूंत हे निर्णय जाले. सरकारा वतीन दक्षिण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकारान मध्यस्थी केली. This meeting was to find out an amicable way to resolve the issues. So honorable MPs were there, MLAs were there. We have discussed and come to an agreement on a few issues which will be resolved immediately, and other things would be discussed over a period of time. But right now we appeal to all our employees that they should join back duties immediately. From tomorrow onwards they should be as per the roster given by the EMEs. आज एक मिटींग जाली. त्या मिटिंगान आमचे जे मेन मुद्दे जे आशिल्ले रिगार्डिंग सेफ्टी आसतले, सेक्युरिटी आसतले, एम्ब्युलन्स स्टार्ट करपाच्यो गजाली आसतल्यो, सगळ्यो गजाली ज्यो आसा आमचे सगळ्यो मान्य जाल्या. रायटिंगान आमी ते सगळे घेतलेले आसा, मिनिट्स ड्रॉ केल्ले आसा आनी ते ऑन रिकॉर्डार येतले. फक्त जाला अशें की आज डेप्युटी सीएम जे आसा बेगीन गेले आनी तेंच्यांनी जी मिनिट्स जे आशिल्ले ते सायन करूं ना. सो ऑन मंडे ते मिनिट्स सायन करतकीर ती कॉपी आमच्या हातान पडटली. आउट ऑफ आवर 24 डिमांड्स ऑलमोस्ट 12 डिमांड्स दोन्ही पार्टी एग्री जाल्या. मॅनेजमेंट एग्री जाला, युनियन एग्री जाला आनी गव्हर्मेंट एग्री जाला. एक डिमांड जो आशिल्लो एनहान्समेंट ऑफ पेमेंट जो आसा तो नेक्स्ट डेट जी 20 तारखेक दवरल्या. 20 एप्रिलाक सांजचे 2:30 सुमार GTDCच्या ऑफिसान दवरल्या. त्या ऑफिसान बसून तो एक मेन डिमांड जो आशिल्लो तो फाटली 3 वर्सां आमी झगडटाले. त्या डिमांडाचेरूच डिस्कशन त्या दिसाक जातलें आनी पेमेंटाचे एनहान्समेंट जो आसा तोय बीन मुद्दो जातलो. सो इन एन अराउंड आमचे सगळेच डिमांड जे आसा ते आज डिस्कस जाले. आउट ऑफ दॅट 50% डिमांड्स आर एक्सेप्टेड बाय बोथ द पार्टीज. सो इन एन अराउंड आयची मिटींग जी आशिल्ली ती फ्रुटफूल आशिल्ली. मेन मुद्दो जो आसलो एक हेजो 11 भुरग्यांक टर्मिनेशन केल्लें तें सुद्दां तेंच्यांनी हांगा रिवर्क करता आनी कंटिन्यू टू सर्वीस अशें म्हणून सांगलां आनी तो मिनिटान आमी सुद्दां हें केल्लो आहा. बीजेपीचें सरकार अल्पसंख्यांका आड वावुरता म्हणून राज्यसभा खासदार शांताराम नायकूय उलयला. गूड फ्रायडे दिसा न्यायालयीन कार्यशाळा घेवपाच्या निर्णयाचेर काँग्रेसीचो खासदार शांतारामान खर टिका केली. प्रधानमंत्री स्मार्ट सिटीच्यो गजाली करतात. खरें कांय गांव वेचून ते स्मार्ट करपाची गरज आसा. मोदीच्या मेक इन इंडिया प्लानाक दिशा आनी रोड मॅप ना. सरकारी खात्यां मदीं ताळमेळ ना म्हणून शांताराम पणजे मिडिया कडेन उलयलो. Supreme Court of India has organized a 3-day judicial conference beginning on Friday. Lawyers belonging to Christian community pleaded in open court to the Chief Justice and told him that this is a spiritual day for Christian community. Why can't you avoid? Then he went to say there are previous example when we had on Independence Day and some other Jayanti like this. So there are past precedents. So why not this thing? This is the argument. But my counter query will be, will they hold similar conference on Diwali day? मोदीच्या मेक इन इंडिया विजनाकय खंय सारकी दिशा आनी रोड मॅपूच ना. If you have this concept of make in India without policy, without legislation and without proper roadmap on foreign funding, it will be disastrous for Indian economy. मडगावचे रेल्वे स्टेशन जाग्यार घालूंक 1 कोटी तरी फंड जाय म्हूण शांताराम नायक उलयलो. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. गाडयांतले सामान फारावपी टोळयेक पणजेचे पुलिसांनी धरली. रस्त्यार 10 रुपयांची नोट वडोवन ड्रायव्हर पयशे उखलपाक देव तसो पळोवन मोटारींतलें सामान फारावपाची गँगाची पद्दत. गँग तामिळनाडूचें. 4 जाणांचें हें गँग फाटले कांय दीस जाले पणजे भोंवता. एकल्यान केल्ले कागाळी उपरांत दुबावा वेल्यान गँगांतल्या एकल्याक पुलिसांनी धरलो. ताचे चवकशे उपरांत पुलिसांक ताचे 3 साथीदार मेळ्ळे. गँगाच्या सूत्रधारांक पुलीस सोदतात. We received a complaint that one bag was stolen from the car by deceiving the complainant by throwing 10 rupee notes on the ground. So immediately we deployed our staff in civil dress, and one fellow was suspected, who was found suspected in the municipal garden. When police were questioning the person who was along with 5 others, they started running,
and thereafter he was chased by public and he was assaulted, and police rescued the person immediately, and rest 4 people escaped from the spot. So after the medical of the accused and recovery of the bag, during the interrogation we got information about absconding suspects, and we were successful in nabbing 3 of them from KTC. We are in search of one more absconding person. As per these accused, he is the person who brought them. घेऊ एक विराम.